मॅडम सध्या तुम्ही पिंटो वाडो कालांगूट आसा हांगा पिंटो वाडो कांडोळे सध्या हांगा जो स्पीड ब्रेकर गरज आसा अशें लोकांची मागणी आसा आणि सध्या लोक अशें म्हणटा की हांगा एक एक्सिडेंट झोन जाल्लो आसा सो हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? एक्सिडेंट झोन जाला म्हणूनच ही हांगासर हे आमचे बेटी आहे आम्ही जायते फावटी झगडा येता हांगासर ते नाल्ल बिल्ल पेट्रोल बिट्रोल आपलो गुजारा करता जाल्यार हेका तेका हांगासर दुकान आसल्या कारणान हे स्पिडीन जो जाता एक्सिडेंट झोन आसा ते सांगतले तुमकां कशा रितीन सांग मॅडम सांग. आता हे रोड तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव बेटी हांव पिंटूच वाड्यार रावता आनी हो म्हाजो गाडो हांगासर एकदम स्पिडीन वयता सारकी बस लायक सिटी आनी आमच्या थिंगाचो जो गाड्या कडेन मातशें फुडें पळय गाडी आहा पयलीं सारके स्पिडीन भायर सरताय आनी पळय नासतना आनी मागीर एक्सिडेंट जावप थिंगा चोरून भायर तेचे हाडून मारून कोणाचे बँड मोडटा कोणाचे हात मोडटाय कोणाचे तकली फुटा पळोवंक जायना त्या टायमार हांव धांवता कोण पावना आमचे गांव कितले जाणां आयल्या कोण पावना त्या टायमार वयता ताका बाबड्या आयस गेले की पळोवपा जायना हांव मागता हांगा मातशें ताका लागून हांवें लेटर बरयला मागता 2 स्पीकर एक भितर आनी भायर जाणा आनी एक मोदो स्पीड ब्रेकर घालचे म्हूण मागता. पळय आमचे कडेन आमी जेन्ना केन्ना तेजे कडेन येता ते आमकां तेच सांगता की मॅडम हांगा स्पीड ब्रेकर जाय म्हणून ताका हांवें सांगलें आगो एक तुज्या नांवान लेटर दिवन आनी ऑलरेडी आज तेणें लेटर दिला लेटर दिवन तेणें कळयला की हांगा स्पीड ब्रेकराची गरज आसा म्हणून आमी नवी पंचायतीन गेले पंचायतीन वचून आमकां सेक्रेटरी गांवस मेळ्ळो आजून गांवस मेळ्ळो तेणें आमी तांकां लेटराचेर सांगलें जाल्यार तो म्हणपा लागलो ऑलरेडी हांगासरले हेका लागून प्रपोज केल्ले आसा आनी प्रपोज करून आमी लेटर धाडल्या ऑलरेडी डिसिजन घेतलेलें आसा आनी हे पळय हांगासर हॉस्पिटल आसा कसो हॉस्पिटल आसा पळय त्या हॉस्पिटलाक लागून सुद्दां हांगा गाडी लोक स्पिडीन वयतात आनी वायट दिसता जायते लोकांचे प्रॉब्लेम आसा जायते लोकांचे मागणे आसा ताका लागून ताणें सांगलां जेन्ना आमी आतां रोडाचें हें करतले स्पीड ब्रेकराचें आमी हें घालतलेच घालतले कित्याक स्पीड ब्रेकर जाय लोकांक न्हू सद्या कितें जालां रोड जाय तसो जाला आनी लोक स्पिडीन वयता आनी तुमी पळयल्या स्पिडीन वचपाचें कारण हो जो फुडें हो जो कार आसा पळय त्या कारी कडेन न्ही भायर भितूल्यानसून अशें भायर येवपाचो रस्तो आहा म्हणजे लोक भितरसून जे भायर येता ते आपल्या स्पिडीन येता आनी तेवचे भितर ते आपल्या स्पिडीन येता दोगांची स्पिडीन येता क्रॅश जाता आनी अशें करून चड करून एक्सिडेंट जाता आनी एक्सिडेंट जाताना कितें जाता हात मोडटा पांय मोडटा तकली मोडटा रक्ताचे व्हाळ व्हांवता हे सगळें पळोवपाक बरें दिसना आनी हेकाच लागून एक लेटर कर म्हटलेलें तेणें लेटरूय केला बिटीन तेणें बॅटीन लेटर केला आनी ते लेटर मान्य केला ऑलरेडी फुडें प्रोसिजर करतलो म्हणून आनी बरी गजाल आसा की ह्या जाग्यार तुमी आतां पळयलें आमी हांगा उबी आहा म्हटल्यार 1 मिनिटाक लागून येना हो खरोच एक्सिडेंट झोन जाल्लो आसा एक्सिडेंट झोन जेन्ना जाता स्पीड पळया भुरग्यांची स्पीड पळया त्या भुरग्यांची स्पीड पळयशी चेडे भुरगे पळय आसा आनी तुमकां खबर आसा सुजी कुजी ते ऑनलायनीचेर लोक कितें कितें मागता पळय न्हू ते रोखडे खंय खंय पावपाक जाय म्हणून जाय तशी गाडी सोडटात तांकां फाटल्यान फुडल्यान पळोवपाची तांकां रीत आसना ते स्कुटरवाले ते आवटसायडर भुरगे आसा तेंच्यांनी कमोवचे ना न्ही पण अशा रितीन स्पिडीन न्ही लोकांक 10 मिनटान पावोवन आपलो बिझनेस वाडोवपाक पळयता पळय पण लोकांचें लायफ काबार करता ते म्हणून आमचें लिक्ष्य आसा की लोकांनी खरें म्हणून जाल्यार स्पीड लिमीट करचे सरकारान रुंद रोड घातला म्हणून एक्सिडेंट करून मरपाक नाका तुमी मरना पण तुमी लोकांक मारतात म्हणून आमचेय मागणें आसा की बरे भशेन वयताना सुशेगाद वचून हॉस्पिटल आसा हांगा लोक हांगा रावता तेन्ना अशा रितीन जे स्पिडीन वयता तेचो कंट्रोल करपाचें लोकांनी हें आमचें मागणें. तुम्ही मॅटर ग्रामसभेन काडलेलो आतां आमी ग्रामसभेन ऑलरेडी आमकां सेक्रेटरीन सांगला की तो कोणे तरी हाडलेलो हांगा एक्सिडेंट खूब जाता म्हणून जाल्यार प्रपोज धाडला म्हणटा तो आनी ही म्हाका प्रत्येक फावटी सांगता हांगा येयल्ल्या फावटी म्हणून हिका हांवें लेटर दी म्हटलें म्हणून आज आमी हें लेटरूय बी थंय दिल्लें आसा पळोवया फुडें कितल्या दिसांनी स्पीड दिसता. बोडी ना सायन बोर्डूय ना तांकां दिसता जाता
रेल्वेचे सिग्नल विचारता खंय हॉर्न मारचो न्हू कोर्टाकडे हॉर्न मारचो न्हू असले सगळे हे केल्ले असता पण हांकां पळय लायसन घेताना सगळे सांगता तेच्या उपरांत हे लोक विसरता आणि आपल्याक जाय तशी जाय तशी गाडयो वापरता